नमस्कार. तुम्ही आता आम आदमी पार्टीत जॉईन झाले जाल्यार तुमी अशें कितें पळयलें जे आम आदमी पार्टीत तुमकां जॉईन जावपाचें पडलें? आम आदमी पार्टी सदांच लोकां कडेन पावत आयिल्ली आसा. वेनेवर द नीड म्हणजे गरज आसता. लायक लास्ट टायम एट द टायम ऑफ कोवीड तेन्ना सुद्दां ती सगळ्यां कडेन पावल्ली आसा घराघरांनी. तांच्यांनी हेल्प केल्ली आसा. तशेंच एवरी डे इम्प्रुवमेंट पळयता. आतां आमी पळयतात हें केल्लें आसा तांच्यांनी क्लिनिक्स ओपन केल्ले आसा. ताजेय बेनिफीट जाता लोकांक. अशे खुबशे स्किम्स आसा ते पावयता ते लोकां मेरेन. ओके. तेन्ना मेन गरजो म्हणटात ती लोकांची रस्तो, उदक, कचरो आनी हे गजाली आसात. तीन basic गजाली needs बेसीक आसा. नीड्स हय, आसा. हय. हेजे प्रमाणे तुमी आतां झेडपीक इलेक्शनाक रावपाचें जाल्यार हेजेर कशें पळयता? मेनली हांव पळयतलें की रस्ते बी आसा पळय ते डेवलप करपाचे. ब्युटिफिकेशन्स जंय जंय गरज आसा पळय थंय पेवर्स बी घालून. तशेंच वुमन्स एम्पावरमेंट. तशेंच वेरेवर खंय गरज पडटा थंय हांव हेल्पफूल आसतलें. लोकांनी तुमकां कित्याक निवडून हाडून दिवपाचो अशें तुमकां कितें दिसता? कित्याक दिसता? कित्याक आज सुद्दां लोकांनी पळयल्लें आसा हांव की लोकां कडेन सदांच गेल्लें आसा. ग्रावंड लेवलार हांवें काम केल्लें आसा. ग्रावंड लेवलार म्हजें काम लोकांनी पळयल्लें आसा. आनी म्हजें प्युअर इंटेंशन आसा फक्त लोकांक सर्व करपाक, लोकांची कामां जावंदी म्हणून. मोस्ट प्रोबेबली ते पळयत जाल्यार जो बेल्ट आसा तो तितून पॉलिटिक्स खूब चालू आसा. तुमचे विरोधाचो लोक बी रावले आसात. जाल्यार काँग्रेस आनी तुमी जे रावला RTP रावला जाल्यार तेजेर तुमचे डिफेंड कशें आसता? डिफेंड कशें करता? कित्याक तुमी आतांच येयला खंय तरी आनी ते पळयत जाल्यार ते कितें ना कितें चालूच आसतलें तुमचें. आय वील फोकस ऑन माय वर्क. माझें इंटेंशन आसा फक्त म्हाजे लोकां कडेन लोकांची कामां जावनी म्हणून. सो हांव हे बाकीचें कांय पळयनासतना हांव फक्त पळयतलें की लोकांची कामां जावनी. एक शेवटचो प्रश्न विचारता. तुमी पळयत जाल्यार रेशमा जो चडशे हे कॉन्क्रीट जंगल कशें बिल्डिंगे येत आसा, वयर येत आसा, तेजेर तुमी कशें लक्ष घालतले? विथ द पीपल आय वील फायट. गरज पडत जाल्यार विथ द पीपल सगळ्यांचो साथ घेवन हांव फुडें सरतलें. थँक्यू.